ह्या मॅनिफेस्टोन ते गोंयची लायफलायन चोरपाची गजाल करता, गोंयचें अस्तित्व काबार करपाची गजाल करता, गोंयकारांचें उदक काडून कर्नाटकाच्या लोकांक दिवपाचें ते गजाल करता। आनी हें सगळें प्रोमोट करपाक, हें सगळें मार्केट करपाक आनी हें सगळी कॅम्पेन करपाक गोंयचे सगळे पॉलिटिशियन जे BJPचे आसा ते सगळे जाण कर्नाटका सद्या आसात आनी कर्नाटकात नेटान कॅम्पेन करता। प्रत्येकाक 4-4, 5-5, 6-6 कॉन्स्टिट्युएन्सी अशे दिल्ले आसा आनी प्रत्येक जाण थंय कॉर्नर मिटिंग्स, मेगा रॅलीज आनी कितें कितें घेत आसा। म्हादयची डील करपाक हे सगळे BJPचे राजकारणी आसा ते थंय वचत आसा। तुमी पळयतात कशे ते तेंच्या वांगडा फोटोग्राफ्स करतात, थोडेच फोटोज आमी दाखयला, अशे कितलेशेच व्हिडियोज आसा तुमी पळयल्ले आसा कन्नड उलयतना, तेंचे हें करतना, प्रमोशन करतना, जे म्हादयक लागून वचोन भाशणां करतात, सेव म्हादयच्या नांवान थंयसर ते फुडें वचोन थंयसर आपूण हिरो म्हणून समजता आनी हिरो म्हणून लोकांक दाखयता। आयज ते कर्नाटकान काल तेंच्यांनी आपलो मॅनिफेस्टो रिलीज केला। ह्या कर्नाटकाचो म्हादयचो जो BJPचो मॅनिफेस्टो आसा त्या मॅनिफेस्टोकून खतरनाक काँग्रेसचो मॅनिफेस्टो हांगा जाल्लो आहा। म्हणजे थंय कॉम्पिटिशन चल्लां की म्हादय कितलो हो कळसा बंडोरा प्रोजेक्ट काँग्रेस कंप्लीट पयली करतली काय म्हादय कंप्लीट BJP कंप्लीट करतली। आतां फुडें लोकसभा इलेक्शन येतली, परत फुडें ZP इलेक्शन येतली, परत विधानसभा इलेक्शन येतली, तेन्ना लोकांनी डिसायड करपाक जाय की आमकां हे BJP जावं काँग्रेस हे जे स्टेटमेंटां गोंयांत एक दिता, कर्नाटका एक दिता, म्हटल्यार सेंट्रल पार्टीज ज्यो आसा तांकां गोंयकारांचें कांय पडलेलें ना। उदकाक आयज लोक तळमळटा, अक्षरशः सगळे कडेन तळमळटा। आनी इतले आसून बसून आयज आमचे जे लिडर्स आसा ते वचोन थंय प्रचार करता। 140+ कदंबा कर्नाटकात हाडलेले आहा। आतां हो सरकार तेंच सांगता कितें, जो सरकार म्हणटा म्हादय आमी वाटोवपाक जाय आनी तोच सरकार कर्नाटका वयता आनी BJP जी म्हादय चोरपाक सोदता, म्हादय आमची व्हरपाक सोदता, तेंचो सरकार हाडपाक आमचे टॅक्स पेयराच्या पयशांचे कदंबा जे आसा ते गोवा सरकाराचे कदंबा आसा ते काडटा आनी कर्नाटकाक दिता रॅलीक। म्हणल्यार कितली वायट गजाल आसा। आयज